आयच्या ह्या आधुनीक युगान ह्या जाग्याचेर इन्फॉर्मेशनाचें एक्सप्लोजन जाल्लें, भरपूर इन्फॉर्मेशन उपलब्ध आसा. अशा जाग्याचेर खंयचें इन्फॉर्मेशन केन्ना घेवप किंवा केन्ना मेळप किंवा कशें मेळप हे व्हडले प्रश्न आसता प्रत्येक रिडराचेर. गेटींग रायट इन्फॉर्मेशन एट द रायट टायम हें बरेच वेळार डिफिकल्ट वयता, कित्याक भरपूर इन्फॉर्मेशन आसता. नेटाचेर सोदूंक गेले जाल्यार इतलें तुफान इंटरनेटाचेर जी म्हायतीची भाडीमार जाता ती खंयचें बरोबर तेच कळना बरेच वेळार. अशा वेळाचेर योग्य इन्फॉर्मेशन योग्य वाचकाक योग्य वेळार दिवपाचें काम आजच्या आधुनीक युगान आजचे ग्रंथपाल करतात, लायब्ररियन करतात. आनी ह्या लायब्ररियनाचें जें योगदान आसा म्हायतीच्या क्षेत्रांत लोकांक योग्य इन्फॉर्मेशन दिवपाचें तें रिकग्नायज करपाचो दीस, ताका मान्यता दिवपाचो, ताका समाज मान्यता दिवपाचो दीस म्हणजेच लायब्ररियन डे आसा. मुळान हो जो लायब्ररियन राष्ट्रीय स्तराचेर जो साजरो केलो वयता नॅशनल लायब्ररियन डे म्हणून, तो अशा एका थोर लायब्ररियन भारत देशांतल्या एका थोर लायब्ररियनाच्या यादी खातीर साजरो केलो वयता. डॉक्टर S.R. रंगनाथन हे आमच्या लायब्ररी सायन्साचे भारतांतले फादर ऑफ लायब्ररी सायन्स म्हणून वळखले वयतात. तांच्यांनी ह्या लायब्ररी क्षेत्रांत सगळ्यान मोठो मुवमेंट जो केलो, योगदान दिलें तें म्हणजे पयलीं पुस्तकां ही चार भिंतींच्या भितरूच रावली वयताली. मोठ्या मोठ्या राजघराण्यांनी किंवा मोठ्या लोकां मदीं सीमीत आसली. ती सर्वसामान्यांक खोली करपाची, ओपन करपाचें मोठें योगदान डॉक्टर S.R. रंगनाथन यांनी केल्लें आसा. तांच्यांनी फॉरेन देशांत वचून लायब्ररी सायन्स, युरोपान वचून लायब्ररी सायन्स सब्जेक्ट शिकले. कशा प्रकारे लायब्ररी जे सगळ्या पर्यंत जर पावली म्हायती जाल्यार जगाची किंवा त्या देशाची किंवा त्या प्रदेशाची उन्नती कशी जावं शकता, प्रगती कशी जावं शकता, थंयले लोक शाणे कशे जावं शकता, ज्ञानवंत, बुद्धिवंत, यशवंत, किर्तिवंत कशे जावं शकता हेचेर ताणें भरपूर अभ्यास केलो. आनी अशा प्रकारे परत भारतांत येयले आनी भारतांत एक लायब्ररी चळवळ तेंच्यांनी उबी केली. लायब्ररीच्या क्षेत्रांत तांचें भरपूर योगदान आसा. जे लायब्ररी सायन्साचे स्टुडंट म्हणून आमी शिकता तातूंतले कोलन क्लासिफिकेशन म्हणजे बुकां क्लासिफाय करपाची, बुकां म्हणजे खंयच्याय क्षेत्रांत गेलो, खंयच्याय लायब्ररीन गेलो जगांतल्या ते बूक थंयच मेळटले, कोणाकूय मेळूं शकता. नाजाल्यार लाखांनी बुकां आसली की मेळप बूक एक्चुअली बूक खंयचे तें मेळप कठीण आसता. अशा प्रकारची कोलन क्लासिफिकेशन बेस्ट लायब्ररी पॉलिसी तांच्यांनी, लायब्ररीची सिस्टम क्लासिफाय करपाची तांचें, अशें तांचें भरपूर योगदान आसा. तांचें योगदान याद रावचें. आनी त्याच बरोबर आज जे जगभर लायब्ररीयन आसात किंवा आमच्या भारत देशांत लायब्ररीयन आसात जे अहोरात्र धडपडटात, तळमळटात, प्रयत्न करतात, प्रयत्नांची पराकाष्ठा करून आपल्या वाचकांक योग्य वेळाचेर योग्य इन्फॉर्मेशन दिवपाचो प्रयत्न करतात, तांचे खातीर समर्पीत असो हो दीस आसा लायब्ररियन डे, नॅशनल लायब्ररियन डे. मुळान तो 12 ऑगस्टाकूय साजरो करतात आनी 9 ऑगस्टाकूय साजरो करतात. कारण हे दोनूय दीस जे आसात तेचे बद्दल थोडीशी डॉक्टर S.R. रंगनाथनचो हो दीस खंयचो बर्थडे हेचे बद्दलच कॉन्ट्रोवर्सी आहा. पण तरी सुद्दां राष्ट्रीय स्तराचेर मोठ्या प्रमाणात 12 ऑगस्टाक राष्ट्रीय लायब्ररियन डे साजरो करता आनी काही जाण एक्चुअली 9 ऑगस्टाकूय करतात. दोनूय दीस दे आर कन्सिडरींग एज आयदर दॅट ऑर दीस, खंयचो तरी एक दीस तांचो बर्थडे म्हणून दोनूय दिसा नॅशनल स्तराचेर वेगवेगळी इन्स्टिट्यूशन्स आसात, ग्रंथालय आसात, आपल्या सोयीनुसार हो लायब्ररियन डे साजरो करतात. तसोच आमच्या ह्या गोवा राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयान हो नॅशनल लायब्ररियन डे ह्या वर्सा 9 ऑगस्ट ह्या दिसा साजरो करपाचो निश्चित जाल्लो आसा. त्याच्या खातीर आमी नॅशनल लेवलचे कॉन्फरन्स, लायब्ररी सायन्साचेर कॉन्फरन्स आयोजीत केल्ले आसा, जातून गोव्या बरोबरच गोव्या भायले जे लायब्ररी क्षेत्रांतले तज्ञ आसात, ग्रंथपाल आसात, ते आपलो रिसर्च पेपर सादर करतले. आनी हातूंत पार्टिसिपंट म्हणून आमी आमच्या गोंयच्या सगळ्या लायब्ररींक आपयल्ले आसा. गोव्याच्या कानाकोपऱ्यांत पब्लीक लायब्ररीज आसात 150 आसात, ताचे शिवाय एकाडेमीक लायब्ररी आसात, रिसर्च बाकीचे स्पेशल लायब्ररी आसात. अशा प्रकारच्या सगळ्या ग्रंथपालांक ह्या दिसा आमी हांगा आपयल्ले आसात. त्याच बरोबर पुस्तकांची आवड आसलेल्या जनतेनूय येवचें आनी हो जो लायब्ररियन डे आसा तो उत्साहान उमेदीन मनोवया. आनी लायब्ररियनचें जें योगदान आसा समाजाच्या ह्या वाचनाच्या, खास करून गोव्यातली वाचन संस्कृती वृद्धींगत करपा खातीर ग्रंथालयाचें आनी ग्रंथपालांचें योगदान आसा तें रिकग्नायज करूया. सगळ्यांक परतून एकदा विनंती आसा की मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी हो एक दीस जो आसा लायब्ररियनांच्या नांवान किंवा लायब्ररियनांच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचो आसा, अनन्यसाधारण असो दीस आसा नॅशनल लायब्ररियन डे, तो उमेदीन मनोवया, साजरो करूया. कितें प्रोग्राम आसतले तुमचे त्या दिसा? आमचे सगळ्यात म्हत्वाचं म्हणजे नॅशनल कॉन्फरन्स आसा, राष्ट्रीय स्तरावयलो चर्चासत्र आसा, जेतून
देशभरातले जे लायब्ररी सायन्साचे जे एक्सपर्ट असतात, प्रोफेशनली लायब्ररियन म्हणून जे असतात, तो आपलो रिसर्च पेपर साजरो करतले आपापल्या विशयाचेर. डिजिटल कॉन्सेप्ट आसा आतां लेटेस्ट जो आसा तो डिजिटल युगान लायब्ररी कशा प्रकारे प्रभावी काम करू शकता, लोकांका इन्स्टंटली इमिजिएटली कशें ज्ञान दिवं शकता, जायती म्हायती दिवं शकता, तशें वेगवेगळ्या एंगलांसून अभ्यास करून आपलो रिसर्च पेपर हांगा सादर करतले. तो सुद्दां सगळ्या लायब्ररींक, खास करून नवे जे येतात ह्या क्षेत्रांत लायब्ररीन, तांकां तर खूबच फायद्याचो आसा. अशा प्रकारे प्रत्येक जण आपलो रिसर्च पेपर हांगा सादर करतले आनी त्याचो योगदान आमच्या सगळ्या नवीन जुन्या लायब्ररियनांका पळोवपाक मेळटलो, वाचपाक मेळटलो. तांचें जें ज्ञान आसा, ज्येश्ठांचें ज्ञान आसा, तें तांकां समजुपाक मेळटलें, आयकुपाक मेळटलें, तातूंतसून बरेंच शिकपाक मेळटलें. मॉडर्न लायब्ररीज फॉर फ्युचर जनरेशन, आत्ताचे जे लायब्ररी आसा ते येणाऱ्या पिढीक कशा प्रकारे फायदो जावं शकता हो खरो मेन विशय आसा. कारण येणारी पिढी आसा ती डिजिटलायज आसतली, प्रत्येक गोष्ट तांकां इन्स्टंटली इमिजिएटली जाय आसतली, ती डिजिटल फॉर्मान जाय आसतली. ही त्यांची जी इच्छा आसा ती आमी कशी कोपअप करू शकतले. आनी त्याच बरोबर आमचे ट्रेडिशनल जी पद्दत आसा, ट्रेडिशनली जे ज्ञान सांबाळ्ळें आसा तेंय फुडें कशें व्हरतले हाच्या बद्दल हातून उहापोह जातलो, चर्चा जातली. आनी ताच्या बद्दलच प्रत्येक जण वेगवेगळ्या एंगलांसून आपलो जो रिसर्च आसा तो हांगासर मांडटले. आनी ताचो समस्त गोमंतकीय ग्रंथपालाकूच न्हू तर समस्त ग्रंथप्रेमींक सुद्दां बरोच उपयोग जातलो, बरेंच ज्ञान मेळटलें. त्यामुळे सगळ्यांनी येवचें आनी हो कार्यक्रम उमेदीन मनोवया. हो जो आमचो नॅशनल कॉन्फरन्स ऑन लायब्ररी जो जातलो तो पूर्ण दिसाचो कॉन्फरन्स आसा, जातून 4 सत्रां आसतलीं आनी 4 सत्रांत देशभरातले सगळे रिसर्चर जे आसा ते आपापले पेपर सादर करतले. आनी ह्याच बरोबर हो केंद्रीय स्तराचेर म्हणजे आपल्या राज्य स्तराचेर हांगा जातलो पणजे सेंट्रल लायब्ररीन. त्याच बरोबर आमचे जे जिल्हा लायब्ररी आसा, डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी नावेलीम आसा, तालुका लायब्ररी 7 तालुक्यान 7 लायब्ररी आसात, टावन लायब्ररीज आसात, नगर लायब्ररी आमी म्हणटात ते आसात, ताचे शिवाय विलेज लायब्ररी जे आसात ते सुद्दां आपापल्या स्तराचेर हो दीस मोठ्या उत्साहान मनयतले. आपापल्या लागींच्या लोकांका घेवन, रिडरांका घेवन त्या स्तराचेर त्या लेवलचेर हो दीस साजरो करतले लायब्ररियन डे म्हणून. तांचे विविध कार्यक्रम आसात. आनी हांगलो जो मुख्य कार्यक्रम जो आसा नॅशनल कॉन्फरन्स, त्याची जबाबदारी आमच्या गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीचे सिनियर लायब्ररीयन श्री प्रशांत फट्टे यांचे कडेन दिल्ली आसा आनी ताचे सकयल ताची टीम आसा. सो ताच्या नेतृत्वा सकयल, त्याच्या मार्गदर्शना सकयल आनी एसिस्टंट स्टेट लायब्ररियन कोळमळे मॅडम आसा, सुलक्षा कोळमळे, हांच्या निगराणी सकयल, त्याच्या मार्गदर्शना सकयल हो सगळो कार्यक्रमची तयारी जी येत चल्लेली आसा. ताच्या संदर्भात स्पेसिफिकली ह्या कार्यक्रमाची थोडीशी म्हायती आमचे प्रशांत सरूय आतां तुमकां दितले. प्रशांत फट्टे सर, सिनियर लायब्ररियन, गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी. ह्या आमच्या गोवा राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयाचो राष्ट्रीय ग्रंथपाल दिन शुक्रार दीस 9 ऑगस्टाक आसा. तसोच आमचे जे नावेली, मडगांव नावेली ह्या जाग्यार डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आसा त्या जाग्याचेर राष्ट्रीय ग्रंथालय दिन किंवा ग्रंथपाल दिन सोमार दीस 12 ऑगस्टाक साजरो केलो वयतलो. त्या जाग्याचेर सगळ्यांत म्हत्वाची गोष्ट म्हणजे अशें एक व्यक्तिमत्व, स्पेशल गेस्ट म्हणून आसतले ज्यांच्यांनी ह्या गोवा राज्याच्या ग्रंथालय क्षेत्रांत खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा. स्वता ते ह्या गोवा राज्याचे क्युरेटर म्हणून बरीच वर्सां तेंच्यांनी कार्य केल्लें आसा. ह्या लायब्ररीक नांव मेळोवन दिवपा खातीर तांचें खूब व्हडलें योगदान आसा. हाच्या उपरांत ते गोवा विद्यापिठान सुद्दां लायब्ररी सायन्स डिपार्टमेंटाचे एक्टींग HOD म्हणून सुद्दां कार्य केल्लें आसा. अशें गोवा राज्यांतल्या एकूणच वाचन क्षेत्रांत, वाचन चळवळींत आनी लायब्ररी क्षेत्रांत खूब मोठें योगदान केल्लें डॉक्टर कार्लोस फर्नांडीस हांचे 12 ऑगस्टाक आमच्या डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीन तांचो सत्कार केलो वयतलो. तांच्यांनी ह्या क्षेत्रांत जे कार्य केलां, उल्लेखनीय भरपूर कार्य केलां, ताची दखल घेतली वयतली. म्हणून त्याय कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन समस्त पुस्तक प्रेमींनी, ग्रंथपालांनी येवचें. त्याच बरोबर ते ह्या वर्सा रिटायर जातात, ह्याच म्हयन्यान ते रिटायर जातात म्हणून ताची दखल घेवप अशें आमी ठरयल्लें आसा. त्याच बरोबर क्युरेटर म्हणून मध्यंतरी थोड्या पिरियडा खातीर ज्यांचेर जबाबदारी आसली ते गेल्या 2 म्हयन्या पयलीं रिटायर जाल्या. जशे ह्या कला आनी संस्कृती खात्याचे उपसंचालक अशोक परब सर यांचे सुद्दां रिटायरमेंट हाल्लीच जाल्लें आसा. तांचो सुद्दां सत्कार ह्या एकूण ग्रंथालय क्षेत्रांत तांच्यांनी जे योगदान दिलां, क्युरेटर म्हणून सुद्दां ही जबाबदारी पेल्लेली आसा, तांचो सुद्दां सत्कार ह्या डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीन जातलो.
ह्या दोन महनीय व्यक्तींचं ज्यांचे खूप मोठे योगदान ह्या ग्रंथालय क्षेत्रांत किंवा ह्या गोव्यातली वाचन चळवळ वृद्धिंगत करपा खातीर वाचन संस्कृती वृद्धिंगत करपा खातीर आसा. ह्या दोगांचोय सत्कार गौरव ह्या डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीन आमच्या 12 तारखेक जातलो. ताचोय सगळ्यांनी लाभ घेवचो, सगळ्यांनी येवचे आणि त्यांच्या कार्याची दखल घेवची. तांकां फुडल्या जिवनाक शुभेच्छा दिवचे. धन्यवाद. आमी दर वर्सा जो नॅशनल सेमिनार ऑर्गनायज करता तो गोवा एलायन्स 2024 अशें ह्या नांवान करता. हो आमचो 5th नॅशनल सेमिनार आमी ऑर्गनायज करता. तो ह्या वर्सा 9 तारखेक ऑगस्टान जावपाचो आसा. त्या निमतान गोवा एलायन्स 2024 गोवा लायब्ररी अँड इन्फॉर्मेशन सायन्स कन्वेन्शन 2024 ह्या अंतर्गत आमी वेगवेगळे रिसर्च आर्टिकल्स मागयल्ले आसा. तशेंच ते आमी रिसर्च आर्टिकल्स एक सेमिनार वॉल्यूम ह्या हितून पब्लीश करता विथ ISBN नंबर. आनी ह्या गोवा एलायन्स 2024 ह्या वेगवेगळी जी सत्रां जातली त्या सत्रांनी जे ह्या रिसर्च आर्टिकलांक जे कोणी कॉन्ट्रिब्युशन केला, कॉन्ट्रिब्युटर्स आसा, ऑथर्स आसा, तांकां आमी त्या दिसा तो नॅशनल सेमिनार वॉल्यूम ते सर्टिफिकेट आनी मोमेंटोज दितले. ह्या संपूर्ण कार्यावळीक नॅशनल सेमिनाराक आमच्या बरोबर आसतले मुखेल सोयरे म्हणून आमचे गोवा राज्य मिनिस्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर श्री गोविंद गावडे सर, तशेंच आमचे सेक्रेटरी फॉर आर्ट अँड कल्चर, त्या उपरांत आमचे डायरेक्टर आनी स्पेशल इन्वायटी म्हणून एडिटर, सिनियर एडिटर, जर्नलिस्ट श्री राजू नायक हे आसतले. गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीचे क्युरेटर डॉक्टर सुशांत तांडेल आणि एसिस्टंट स्टेट लायब्ररियन मॅडम सुलक्षा कुळमुळे तसेच बाकीचे अधिकारी ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले.